योगा तुमकां सगळ्यांक आमच्या यूट्यूब चॅनलाचेर जाचें नांव जावन आसा आमची बर्न फॅमिली कुंया तुमी सगळीं भुरग्यांक सिंगिंग मता हांव भुरग्यांची कुटुंबीन एकदम बरी आहा. लास्ट वीक तुमी आमचो ब्लॉग पळयलो द हॅमलीज द बिगस्ट टॉय शॉप आनी येदे व्हडल्या शॉपार वेता आनी टॉयज हाडिना दॅट इज नॉट पॉसिबल. सो आमी हाडले जायते टॉयज तियानान थोडे केले चूज हांवें थोडे केले चूज आनी आमचे लायक जाले इतले सगळे टॉयज. सो आयज टायम चड वेस्ट करिनासतना तुमकां दाखयता आमी कितें हाडले पळय ते हॅमलीजान. ओके सो फर्स्ट थिंग फर्स्ट आमी हाडले टेबल हॉकी सॅट. ओके सो हाका म्हणटा टेबल हॉकी सॅट. हाका आसता एक बॉल एअर फॅन आनी मागीर ताका सायडीक दोन स्टिक्स आसतात ह्यो आनी प्लस ताजेर थ्रेड आसता. तुमकां क्विकली दाखयता ओपन करून. ओके सो हो जावन आसा एअर बॉल आनी हाका आसात बॅटरीज आनी जेन्ना आमी ताका बॅटरीज घालता सो तो एअर वाऱ्याचेर कोहो आसता आनी झूम झूम करून मूव जाता. आमी व्हिडियोय काडला सो जितो तुमी तो पळोवंक ना व्हिडियो जाल्यार वसात आनी आमच्या पयलींच्या ब्लॉगान तो व्हिडियो चॅक करात. आनी ताजे भायर आसता मागीर ह्यो दोन दोन सॅटां जी त्या बॉलाक मूव करपाक यूज जातात. ओके सो हें जालें ताजें सॅट. ताज्या बाराबर आमकां मेवल्या गोल करपाची. गोल आडावपाक जाय बेसिकली. इट्स अ गेम वेर यू हॅव टू स्टॉप द अदर पर्सन फ्रॉम डुईंग अ गोल इन युअर हाऊस. ओके सो गोल करपाक आडावपाची ही आनी ताज्या बराबर ही थ्रेड्स जी गोलाची ते एका यूज जाता ती डिटेलीन नको तुमकां सांगपाक कितें पसून पयतलें पूण ती गोलाचे नॅट करपाक ही थ्रेड्स यूज जातात. आनी ताज्या बराबर हात ही क्लिप्स जी तांच्यांनी दिल्यान जी आमकां प्रेस करून दवरूंक जाता आनी ताजेर जेन्ना आमी प्रेस करून डिवायडर लायन्स घालून दवरीत जाल्यार ती मागीर मूव जायना. फॉर एग्जाम्पल तुमकां दाखयत जाल्यार हिंगासर पिक्चर तांच्यांनी दाखयल्लें आहा. हिंगासर तांच्यांनी ती स्टिक्स घेवं घातल्यात ते थ्रेड ते आनी ताजेर मागीर ते स्टीक करून दवरलेले आहा हे आनी मागीर हेतून तुमी ते शोवपाक जाता पळय ताजे तुमी शोवंक जातात. सो हे वो एज अ गोल आनी वो एज अ गोल सो यू हॅव टू अवॉयड द बॉल गोईंग इन द गोल. सो बेसिकली दॅट इज ऑल अबाउट टेबल हॉकी सेट. ओके सो हे झाले आमचे फर्स्ट थिंग. थँक्यू सो मच स्टियाना. स्टियाना सगळे काढून सायडीक बीन दोरले. सो सेकंड थिंग जी स्टियानान घेतला आनी हांवें युट्यूबाचे जायते ब्लॉग्सूय बीन चॅक केल्ले तेन्नाय बीन हांवें पळयला लोक सगळो न्ही आका खूब क्रेजी जाता स्पेशली भुरगीं आनको हे न्ही मातशें हे टुकूक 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 करून उडक्यो मारता आनी स्टियाना थंयसर सगळो उगोच बिजी उरले शॉपाक आनी एवरी फ्लोरार हे तुमकां मेवता आनी एवरी फ्लोरार स्टियाना गेल्या स्टियानान सांगलें आपल्याक हे जाय म्हणून. सो एट लास्ट मागीर स्टिवनान म्हणलें चल घे आनी स्टिवनान ताका हे घेवन दिलें. सो हाजें नांव ओपन करता म्हणल्यार जाय तो टायम लागतलो तेन्ना म्हणल्यार तुमकां दुसऱ्यो वस्तू ज्यो हांवें हाडल्या पळय त्यो दाखयता. ओके सो नेक्स्ट थिंग आमी घेतला चड कांय घेवंक ना. सो नेक्स्ट थिंग आमी घेतला म्हणटा पळय तें हे दाखयतलो. ओके वो थिंगासर ऑफर आसलो बाय 2 for £35. ओके हाजी स्पेशलिटी कितें वो बानी स्टियानान ओन केला. ओके सो थिंगासर न्ही टॉयजाचो वर्कशॉप आसा स्पेशली टॅडी बेर्साचो वर्कशॉप आसता. सो थिंगासर मागीर तांचो सेपरेट हे बेज हे लुकआउट जे आसता ताजे कवर ते सेपरेट आसता. ताज्या बाराबर तातूंत मागीर कॉटनूय बीन आसता जो तुमी पीक करूंक जाय तुमी एक्चुली तेजेर पांव दवरूंक जाय तो कॉटन भरता तितून आनी ती मागीर ती स्टिच करून दिता. तातूंत एक ती हार्टूय बीन घालून दितात धाकटुलेशें हें आनी ऑप्शन्स आसता तुमकां जरी तर वासाची कितें जाय जाल्यार थिंगासर वासूय येवपाक ती हें घालतात तेतून आनी प्रेग्नन्स सॉर्ट ऑफ अ थिंग कितें आसता ते काळजांनी बा घालता पळय तोहलें के हें आनी जरी तर तुमकां म्हणजे तो उलोवपाकूय जाय जाल्यार थिंगासर ती मागीर एक हें के हें आपलो हो स्पिकर कहो घालतात आनी तुमी कितें तातूंत तुमचे स्पेशल मॅसेजीस रिकॉर्ड करूंक जाता. ओके सो हो आसता ओहो आनी ताज्या बाराबर मागीर
पियानान घेतले ताका रोप जो आमी अजून घालूंक ना ताका लागून घरा येवच्या येवन हो व्हिडिओ स्टार्ट केलो कित्याक सियाना मागीर म्हणपाक लागले आपल्याक घालूंक जाय आपल्याक शोवंक जाय देन हांवें म्हणलें मातसो म्हाका दाखोवनी आनी मागीर आमी करया सो ताच्या बराबर सियानान घेतले ही स्कर्ट सियानाक रेनबो कलर लायक जालो सो ताणें म्हणलें आय वॉन्ट दीस स्कर्ट ओहो सो ताणें घेतली ताच्या बराबर ही स्कर्ट आनी ताच्या बराबर ताणें घेतलें दॅट इज दीस जें हांवें आनी सियानान बराबरीच चूज केलें सो रेनबो माय फेवरेट कलर रेनबो इज माय फेवरेट कलर ओके सो हे टॉप आनी ताज्या बराबर हे स्कर्ट सो हे घेतले सियानान आपल्याक आनी मागीर ताणें म्हणले मामा आय वॉन्ट समथींग एल्स सो हांवें म्हणले सियानाक ओके एक ड्रेसूय घेतल्या सो आमी ताज्या बराबर मागीर घेतलो वो ड्रेस ओके सो वो ड्रेस तुमकां दाखयता वो ड्रेस न्ही त्याच शॉप आयलो ओके सो ताजेर बरयल्लें आहा द हॅमलीज म्हणून सो हो एक मॅमरी कही रिमेंबरन्स उगडासाक आमकां उरलो की आमी त्या शॉपार गेल्लीं आनी आमी तो टेडी बियर केलो आनी ताका आमी ड्रेस घेतलो सो तो ड्रेस घालतोच न्ही समवॉट अहो तो दिसतलो क्यूट न्हे सो हे जाले सियानाचे चॉयस तुमकां घालून दाखयता हा ओके क्विकली सो ताका ड्रेस घातल्या उपरांत ते समवॉट ओके सो हो जाले सियानाचे टू पेर्स ऑफ आउटफिट सो ताका सायडीक दवरया नेक्स्ट वस्तू आमी घेतल्या ती जावन आसा वो टेडी ओके सो रिझन हो ब्लॉग मातसो हो लेट करपाचो कित्याक स्पेशल ओकेजन आसलो आनी त्या ओकेजनाक लागून हांवें स्पेशली हाका घेतलो आनी रेडी केलो आनी हें म्हाका जायलें तांच्यानी तो हें म्हाका करून दिलें सो हातून हांवें घातलो स्ट्रॉबेरी फ्रेग्रन्स जो म्हाका थंयसरूच येना तो स्ट्रॉबेरी कहो दिसना हांव नको हिचे कोणें घातलो तो ताका आनी हिचे कोणें आहा पळय तो बट ही डजंट स्मेल लायक स्ट्रॉबेरी सो तो अवॉयड करात कित्याक जेन्ना तुमी तांकां सांगतात सर्टन तुमकां फ्रेग्रन्सीस जाय तेन्ना ते तुमकां एक्स्ट्रा चार्जूय बीन ताजेर करतात आनी हांवें आमकां एक्स्ट्रा फ्रेग्रन्स घालून पे केले अरावंड £3.50 ओके सो नॉट वर्थ घालिना ओके सो ताज्या बराबर हांवें ताका घेतलें हे टी शर्ट ओके सो हांवें ताका घेतलें लंडन कित्याक लंडनाचो न्ही वो म्हणटा घुमूंक नाका म्हणून हांवें ताका घेतलें लंडन आनी ताज्या बराबर मागीर हांवें ताका घेतलें पॅन्ट सो पॅन्ट हांवें ताका पिनिफो टायप घेतला सो पिनिफो कहो ताच्यान घालूं येता वो म्हज्यान ताका काडून पिनिफो कहो बेश्टो प्लेनूय ताका घालपाक जाता हो प्लेन कहोय घालूंक जाता वो हे शर्ट ताज्या वयल्यानी बीन म्हज्यान घालूंक जाता सो ऑल थ्री वेज म्हज्यान तें घालपाक जाता ओके सो हांवें म्हणलें इट्स अ गूड डील तीन भाशेचें आउटफीट ताका जाय सो ताज्या बराबर आमी घेतले ताका शूज ताज्या बराबर आमी ताका रेड कलराचे शूज घेतले ओके प्रेस दाखोवपाक नायस रेड कलर मागीर आनी एकूय पेर शूजाचो घेतलो दॅट इज इन हे दोन पेर ऑफ शूज आमी घेतले एक सियानाच्यानी यूज करपाक जाता ताज्या डॉलाक एक म्हज्यानी यूज करपाक जाता तुमकां हांव क्विकली घालून दाखयता तो टेडी बियर पळोवपाक कहो दिसतलो पळय तो सो हिंगासर हांवें तुमकां क्विकली ताका शर्ट घालून दाखयलो तो कहो दिसता पळय तो बरो दिसता तो पळोवपाक आनी शूजूय बीन ताणें पांयांक घातले हिंगासर आनी शूजूय बीन पळोवपाक क्यूट दिसता ते सो एक लूक कहो ताका जालो तो ऑल एन ऑल फाटल्यान तो अहो कहो दिसता पळोवपाक सिंपल हा प्लेन ओके सो आतां हाजी स्पेशलिटी कितें हाका हांवें एक दाखयली ही मॅसेज घातली तांची ती विचारतात तुमकां कितें मॅसेज घालूंक जाय वो कितें तुमची ही पर्सनल विश आहा जी तुमकां तातूंत घालूंक जाय वो कोणाक दिवपाक जाय सो हांवें तातूंत एक दाखयली ही विश घातली आनी ती तुमी आयकता स्टिवनाचो बेगीनच बर्थडे येवपाचो आहा
बेसिकली वीडियो करता म्हणल्यार बर्थडे जालो ऑलरेडी सो मॅसेज घालपाक जाता सो हांवें एकदां प्लीज मॅसेज घातली स्टिवनाक सेंग आय लव यू स्टिवन हॅपी बर्थडे सो वो स्टिवनाक गिफ्ट म्हजो आनी कितले फाटी तो प्ले करतलो ताका वो उगडास येतलो की हांवें ताका वो बर्थडेक गिफ्ट दिल्लो म्हणून 2024 ओके सो समथींग नायस समथींग युनीक समथींग स्पेशल आनी म्हाका लायक जालो आनी कसो स्टिवनाक कसो दिसतलो तो लायक जातलो वो ना पळय तो ताजो रिएक्शन कसो आसतलो पळय तो बट देन होपफुली ताका वो लायक जातलो सो हें जालें आनी मागीर तुमकां लास्ट पोस्ट जी आमी घेतल्या ती दाखयता सो आमी घेतला स्टियानाक एक धाकटुली ही ब्रेसलेट ओके सो आतां स्टियानाचें नांव न्ही कॉमन न्ही म्हजें नांव आनी स्टिवनाचें नांव जॉयंट करून ताका स्टियाना ना पडलो सो जेन्ना आमी ताका तें नांव घातलें जायती जाणांनी एप्रिशिएट केलें की नांव बरें आसा आनी दोगांयची जॉयंट करून तुमी हें घातलां म्हणून आनी डिसएडवांटेज जाली की इजिली तें नांव मेळना आतां क्रिसमसाक डेव जावं जेकब जावं मायक जावं मायकल जावं एंजल जावं दुसरी नांव एनाबेला इजिली मेळतात अवेलेबल आसतात बट स्टियानाचें नांव आमकां स्पेशली बरोवन घालचें पडटा सो हिंगासोरी तेंच जालें ती ना कोत्ताली सो आमी ताका स्पेशली चार्म सगळे पीक करून हें ना चूज केलें सो हें स्टियानाचें न्यू ड्रेस ओके सो हिंगासर आमी ताका घातलो क्रॉस एक धाकलो हो क्रॉस म्हाका तो मेळलो झूप करून दोळ्या फुडल्यान सो हांवें म्हणलें ओके एक क्रॉस घालया आनी मागीर ताचें नांव घातलें आमी स्टियाना आनी ताज्या फाटल्यान स्टियानान मागीर चूज केलो आपल्याक एक धाकलो सो हो युनिकॉर्न सो ही जावन आसा वेरी स्पेशल थींग की आमी स्टियानाक घेतली आनी एक मॅमरी कही उत्तेली आनी तेणी सांगलें की प्लेन बेल्टान आसा सो उदकान देखून घालीत जाल्यार प्रोब्लम जावचो ना शूड बी कंप्लीटली फायन सो लाँग युजाक लाँग टर्म होपफुली स्टियानाचेर ही बरी दिसतली आतीर घालून तुमकां दाखयता कही दिसता ती ताचें नांव चड व्हडलें आसा आज चड धाकटें आसा बट देन वय मागीर लेट घालूंक जाता बट देन एक मॅमरी कही उरली स्टिवनाक एक मॅमरी हाडली स्टियानाक एक मॅमरी हाडली आनी स्टियानान आपल्याक कितें जायनाका पळय तें सगळें पीक केलें सो जालें हांव क्विकली तुमकां हें घालून दाखयता स्टियानाक तितलें टायट कशें तें बसना कित्याक इल्लें ना आसा ताचें आतां धाकटें आसा बट देन बरी इन फ्युचर मागीर ताच्यान केन्नाय घालूंक जाता तें दिसता सो ही जावन हाली स्टियानाचो गिफ्ट जो ताका खूब लायक जालो जरी तर तुमी फॅमिलीजान वेतात जाल्यार ही एक वस्त तुमच्यांनी करूं येता एक तुमच्यांनी पर्सनलायज टॉय घेवंक जाता एक टेडी बेअर ताका आपलो रोप चूज करूंक जाता वो कितें एक तुमच्या लव्ड वन्सांक मॅसेज कितें घालूंक जाय जाल्यार मॅसेजी घालूंक जाता सो ह्यो दोन वस्तू म्हाका खूब युनीक लागल्यो आनी खूब लायक जाल्यो सो हांवें ह्यो दोन वस्तू हांवें म्हणलें आय शूड हॅव इट आनी हांवें त्यो हाडल्यो तेच बराबर थिंगाचो जायत्यो एक्टिविटीजूय बीन हाडल्यो फॉर एग्जाम्पल टॅटू स्टिकर्स आनी जायत्यो वस्तू आनी लिटरली तुमकां 4 ते 5 वरां लागताच भोंवपाक आख्खें तुमी सारकें भोंवतल्यात आनी पळयतल्यात जाल्यार आनी ताका लागून हांवें म्हणलें की चला एक ट्रीप ही जावपाकूच जाय सो फ्रेंड्स जरी तर तुमकां आमचो हो आयचो ब्लॉग लायक जाला अरे माजर दाखोवन विसरली स्कॅनाचे अहें तें माजर दिसता आपलें हें आसा चड व्हडलें ना आतभर म्हजें आत चड व्हडलें ना धाकटेंच आत पर तें आतां इतलें तें आसा आनी क्यूट दिसता तें पळोवपाक आनी तोंडूय उकतें करता तोंडूय उकडटा तें पाका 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 करून आनी आवाजूय करता मातसो हो आनी बरें दिसता तें पळोवपाक आनी हो स्टिकरी स्टियानान मागीर तिसोर केल्लो आनी नेल पॉलिशी बीन लायिल्ली तिसोर सो तें सगळें आपल्याचें दाखयता सो बेसिकली स्टियानान खूब इन्जॉय केलें आनी ताजो टायम खूब बरो पास जालो आनी तें खूब हॅप्पी जालें सो फ्रेंड्स जरी तर तुमकां आयचो आमचो हो व्लॉग लायक जाला जाल्यार प्लीज ह्या व्लॉगाक लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करात आनी तुमच्या फॅमिली आनी फ्रेंड्सां बारी शेअर करात तुमी जरी तर युकेन रावतात जाल्यार ह्या प्लेसीक विजीटूय बीन करात वेरी नायस वन्स इन अ लायफ टायम विजीट करपाची प्लेस ही भुरगीं आसा तांकां सांगात की वन टॉय पर पर्सन
आमी सुबे जाळले बट देन स्टील ते हे म्हणून सांगात जाल्यार ती तितले चिनान ती जाय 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 म्हणून बट देन ती तुमच्या लागी जाता जाल्यार तांकां घेवन दियात आनी आयचो आमचो ब्लॉग जालो लायक जालो जाल्यार प्लीज ताका लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करात तुमच्या फॅमिली फ्रेंड्सां बरी शेअर करात बेगीनच आमी तुमकां मेळटली आमच्या फुडल्या ब्लॉगान टील देन टेक केअर बाय सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं.